Mari kami birawi ya. Dua tuamso ara Berkabazu kwandu geta Dewa tuamso shewo Jiwitu kabidon deta Dewa tuamso ara Berkabazu kwandu geta Dewa tuamso shewo Jiwitu kabidon deta Bapa putra kotnya Wandana boy bahasa senang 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 Aisha Misachi intensava ebashin Natalin Fernandesacha Salmadisa Nikruselacha Poilia Salmasha Disa Devashe Upkaratung Miss Vedeta Julie Sus Carlos Aniturnacha Otmang Miss Vedeta Cyril D'Souza Mainshi Bore Balaike Katir Devashe Upkaratung Vedeta Andrew Fernandez Aidacha Otmang Vedeta Jackie D'Souza Shesu and Bagun Marisha Manang Bedita Arcangela and Pascal Alfonso Tashes Francis Shaver and Bagun Anton Chamanang Bedita Arcangela and Pascal Alfonso Bapache and Putachi and Pofit Otmeche Naufi Service for Tumche Sovianso मोगाळ भावा भयणींनो आख्खी पवित्र सभा आयच्या दिसा विश्व धर्म परगोटणेचो दीस संबरमता आनी ह्या समयार आमी हो विशय विचून काडला आमी देखला आनी आयकलां तें परगोट करिनासतना आमच्यांत रावूंक जायना जेजून आपल्या शिसांचेर पवित्र आत्मो पाठयलो आनी ते संवसाराक जेजूची बरी खबर परगोटूंक गेले ह्या वरवीं जायतीं मनशां जेजूचें जिवीत आनी शिकवण जाणा जावंक पावलीं आनी तांणी ताचो पाटलाव केलो पूण आजून पासून जायतीं जाणां जेजूक वळखनात जावं आमच्या शेजाऱ्याक गांवांत वावराच्या जाग्यार आदी आमी देखलां आनी आयकलां तें परगोट करिनासतना आमच्यांत रावूंक जायना हीं उतरां आमकां जेजूची बरी खबर परगट करूंक आनी मिसां वावराक आदार दिवंक आमकां सुचयतात तर आमचे वरवीं जायत्या मनशांक जेजूची ओळख पावूंक जायते उपाय घेवंक ह्या मिसांत आमकां आदार मागुया प्रतीक्षा बावडेनो आयज साद्या काळांतलो 30वो आयतार मिशन संडे मिसांवाचो आयतार हो आयतार खेरीज भाशेन आमकां आपयता जे भाशेन देवा कडल्यान आमकां ताच्या मोगाचो अनुभव मेळ्ळा आनी हें कितें ताचे लागसाण आमी आयकलां आनी अनुभवलां तें आमी आमच्या दिसपट्या जिवितान आमच्या कुटुंबांतल्यान आमी तें परगटूंक आनी गरज भाशेन जे सुवातेर ह्या जेजूची वळख मेळोंक ना ते सुवातेर देखून आमच्या दिसपट्या जिवितांतल्या चिंतनांनी करण्यांनी आनी आमच्या उलोवपान ते आमी आमच्या जिवितान आपणावंक देवाचो
आदार आनी करपा आमकां मागुया. आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांच घेवंक आयती संशाक देवा मुखार आमी असोक म्हूण ओळखून घेवन ताचेच भोगसणे आनी काकूत मागुया. आनी आमच्या पातकांची दूख धरून आमी सगळीं बराबर म्हणया. हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग घेवन सदांच आंकवार मोरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां तो सासणाच्या जिविताक पावो. Sumia kakut kartoje porceci Krista kakut kartoje porceci Ami sogre patke शेतानोद्रान कोरड्यान सोम्या काकूत कर तुझे पोषेची. महिमा देवाक ओ स्वर्गे महिमा देवाक ओ स्वर्गे आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गेशाराय सर्वोद्वेदा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. महिमा देवाक ओ स्वर्गे महिमा देवाक ओ स्वर्गे आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी तुझ्या हातून वैभवापासून आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुद्धा सोम्या देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढटा. आमची काकूत महिमा देवाक ओ स्वर्गे महिमा देवाक ओ स्वर्गे आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. तू बापाच्या विश्वाक बसला आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगातीने बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता
महिमा देवक महिमा देवक ओ स्वर्गे महिमा देवक ओ स्वर्गे आणि शांती त्याच्या इष्टा संसारी आणि शांती त्याच्या इष्टा संसारी एकलाच तो पोरी एकलाच तो येशू एकलाच तो पोरी येशू प्रार्थुया. सर्वेस्वर आमच्या स्वर्गीच्या बापा, तू सगळ्या देण्यांचो रोसणार आनी दोनी तुझे असल्या दोनयाची सेवा करची म्हणल्यार आमचें पूर्ण आनी शाश्वत सूख देखून तुजे भक्तीन आमकां सदां संतोष मेळोसो कर. हांवें मागता हांव क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेरेमियास प्रवाद्याक पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पर अशें सांगता, जाकोबा खातीर खुशालकायेन ताळयो पेटात, राष्ट्राच्या दोनयांक जय जयकार करात, परगटात वाकाणात व्हडल्यान म्हणात, सर्वेस्परान आपले परजेक सोडयली. इस्रायलाचो उरलेलो जमतो पळयात, उत्तरेच्या देशांतली हांव तांकां परतून हाडटलो आनी प्रितुमेच्या पयशिल्ल्यान शिमाथावन हांव तांकां सगळ्यांक जमयतलो. तांचे मदें कुर्डी आनी थोटी गर्भेस तशे बळतेरांक पावयल्ल्या बायल्यो एक व्हडली जमो हांगा परतून येतलो. दुखां वारून ती भायर सरली, बुजवण दिवन हांव तांकां परतून हाडटलो. ती आदळून पडची नात, तसल्या सरळ मार्गा वेल्यान हांव तांकां उदकाच्या व्हाळाशी व्हरतलो. कित्याक इस्रायलाक हांव एक बापूय आनी इफ्रायम म्हजो मालगडो पूत. देवाची उतरे. जबाब आमचे खातीर सर्वेस्परान कसली केल्ली अजापा. जबाब आमचे खातीर सर्वेस्परान कसली केल्ली अजापा. सियोनाच्या गुलामांक सर्वेस्परान परतून हाडलो तेन्ना म्हाका पयलें तें सपन कशें दिसलें. तेन्ना खुशालकायेन हांसलीं आमचीं तोंडां आनी आमच्या ओठांतलीं एक सारकी सुटली गितां. जबाब आमचे खातीर सर्वेस्परान कसली केली अजापां. भावार्थी लेगून म्हणूंक लागलीं, कसली कसली अजापां सर्वेस्परान तांचे खातीर केली नात. हय, व्हड व्हड अजापां सर्वेस्परान आमचे खातीर केली आनी आमची काळजां संतोशान मुरगाटलीं. जबाब आमचे खातीर सर्वेस्परान कसली केली अजापां. जशें निगेबेत उदकाचो लोट नव्यान व्हांवता, तशेंच आमच्या गुलामांक परतून हाड सर्वेस्परा. रडण्या दुखांनी वोमतान ती गायनां गावन करतात लुवणी. जबाब आमचे खातीर सर्वेस्परान कसली केली अजापां. वेता वेता दुखां बोरी चल्लीं, हातान घेवन वोमची बी, येता येता गितां गावन आयली माथ्यार मारून कणसाचे बरे. जबाब आमचे खातीर सर्वेस्परान कसली केली अजापां. एब्रेवांक बरयलेलें चिटीवेलें वाचप. देवा लागीं मनशांचो संबंद सांबाळूंक, तांचे खातीर पातकां पासत दानां आनी योद्न समर्पूंक जोण एकल्या महायात्निकाक विंचून नेमतात. तोच ओसोक देखून नेणारपणांत आनी चुकींत जियेतात तांचे तो चुरचुरे करूंक शकता. ह्याच पासत पोरजेच्या पातका खातीर तो योद्न भेटयता. तेच परी आपल्याय पातका पासत ताणें योद्न भेटोवंक जाय. ओमान कोणेंच आपणाकूच घेवंक जायना. आरणा परी देवान ताका आपोवंक जाय. तेच परी क्रिस्तानूय महायाज्ञीक जावचो मान आपणाकूच घेवंक ना, पूण जाणें ताका हो मान दिला ताणें अशें म्हणलां, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आज जल्म दिला. तेच परी आनीक एके सुवातेर ताणें ताका अशें म्हणलां, मेल्कीजेदेका परी एकलोच एकलो याज्ञीक तूं साशणांक याज्ञीक.
देवाचे उतोरे. आमी उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्पराक जोय जोय. आमच्या सोमी जेजू क्रिस्तान मरणाचो भस्म केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें. ओ मरण परजोळायलें. सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. मार्क प्रमाणे शिसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. शिरक्याक तावन सिसांग घेवन लोकांच्या ओड सोम्या बाराबर वेतना बार तिमेव म्हणगे तिमेव सोपोत म्हणलोलो एक कुड्डो रस्त्याची देगेर बेकेक बसून आसलो. जेजू नाजरातकार येता म्हूण ताणें आयकतच तो अशी बोब मारूंक लागलो. दाविदाच्या पुता म्हशी काकूत कर. आनी साबार जाणांनी ताका बोबाट केली आनी वगो राव म्हूण सांगलें. पूण तो ओदीक व्हडल्यान बोब मारूंक लागलो. दाविदाच्या पुता म्हशी काकूत कर. जेजू थांबलो आनी ताणें त्या कुड्ड्याक आपयलो. ताणें सांगलें, धीर धर, उठ, तो तुका आपयता. आपणाचो जुबो वो आंग वस्त्र आसले ते सांडून आनी उडोवन उडोवन तो जेजू जशी आयलो. तेन्ना जेजून म्हटलें, हांवें तुका कितें केल्लें जाय? गुरुजी, म्हाका नव्यान नदर येशी कर. हांवें तुका कितें केल्लें जाय? गुरुजी, म्हाका नव्यान नदर येशी कर. जेजून ताका म्हणलें, वच, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. वच, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. आनी रोखडीच ताका नदर आयली आनी तो ताच्या सांगाती चलून गेलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रिदिशा बोवणीनो, हो देखावो त्या कुड्ल्या बार्तेमेवाचो आमी आमच्या मुखार हाडुया. आमी जायते फावटी इगोजेचे भायर वो आनी खंय देवळांचे भायर वो बाजारान हे भिकारी पयल्यात. कुड्डे थोंटे हो देखावो आयच्या वेळार आनी ह्या वेळार आमी आमच्या मुखार हाडुया. तो गरीब बार्तेमेव थिंगा बसला आनी जेजू बरोबर आमी येता आनी वो थिंगासर बसला. तो जेजूक उलो करता. आमी सजमाय जेजू एक VIP मनीस आसा, आमी ताचे सेक्रेटरी. आमी कितें म्हणटल्या, ओगे बस रे. तो व्हडलो मनीस ताका त्रास दिना कांय. पूण बार्तेमेव 3 वस्तू आमकां शिकयता. पयले सुवातेर बावाट. ताणें घेतलेलें पावल एक बावाटाचें पावल तें. कित्याक ताणें आयकलेलें जेजू विशीं. बोश्टो तो म्हणना, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर. ताणें जेजू विशीं आयकलेलें आनी जेजू मिला कोता आनी करूंक शकता म्हूण ताका जाण आसलें. आनी देखून तो पयलें बावताचें पावल घेता आनी तो आराडटा, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर. ताचे बरोबर चलतात तर ताका बॉम्ब मारतात. ओगी बस रे, ताका त्रास दिना कांय. पूण तो ओगे बसना.
ताचे कोश ताका जाणा तो ओगी बसना तो म्हणून हांव एक कुड्डो आसा जेसू म्हाका दान दी म्हाका भीक घाल म्हणना तो आनी व्हडल्या तळ्यान म्हणटा पोत्तून तो म्हणटा जेसू दाविदाच्या पुता मोशी खाकूत कर भावार्थान ताका तो उलो मारता आनी इसलेंच न्हय तशेंच आनी विकाराचें कितें आसतलें वयर घातलेलो झोबो तो देखून उडयता पावल घेता भावार्थान की ह्या जेजूच्यान म्हाका बरो करूंक जाता देखून 8 डॉन आदले परस व्हडल्यान 8 डॉन तो उलो करता तो आराडटा भावार्थान कपडे सूय सांडून येता भावार्थान तो रडटा भावार्थान तो मारून घेता भावार्थान तो जेजूचो पाटलाव करता भावार्थान एक कुड्डो नदर नासलेलो घडयेक तो कुडीन कुड्डो आसत पूण आत्म्यान तो कुड्डो नासलो देखून तो भावार्थान पत्तून पत्तून तो उलो करता दुसरे सुवातेर पळय आमकां ताचे उदेशी कितें आयकूंक मेळटा आनी जेजू आपल्या शिष्यांक सांगता ताका म्हजेशी येवन दी सगळे शांत जातात आनी हो भावार्थान मागतलो खेरीज भाशेन दान मागेना कांय मागेना पत्तून पत्तून मागता आनी व्हडल्या तळ्यान मागता आनी एकूच मागता खेरीज भाशेन तो खालतेपणान मागता जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर एक खालतेपण ही नम्रताय आमच्या मागण्यान आसूंक जाय पूण गेले आयतार पयलें दोग भाव जाकोब आनी जुआंव जेजू कडेन गोरवान बरो म्हणटा म्हाका एकल्याक उजव्याक एकल्याक दाव्याक बसय सालेमान जेजू लागीं देवा लागीं कितें मागलें गिरेस्त कांय मागोंक ना मागली जाणवाय हे तुजे पोरशेक सोलूंक आनी ह्या भिकाऱ्यान पयशे मागोंक ना दान मागोंक ना खालतेपणी नम्रतायेन पोत्तून पोत्तून ताणें मागलें म्हाका नदर दी आनी ताका झाडा हें नदर मेळ्ळो जाल्यार हें सगळें पयस वेतलें तो शिकयता आमकां देवा कडेन खालतिकायेन नम्रतायेन पोत्तून पोत्तून मागोवच्याक एकदां मागोन निराशी जायना जावंक पूण नव्यान पोत्तून पोत्तून मागोवच्याक आनी तिसरे सुवातेर आमकां शिकयता तो म्हटल्यार तो बरो जाला पूण जेजूक सोडून वचना तो ताचो सीस सांग सोदता जेजू 3 फावटी आपल्या शिसांक सांगता खेरीज भाशेन मनशाच्या पुताक कशे भाशेन कोश्ट मरण सोसूंक जाय आनी पेद्रू म्हणटा हें हांव तुका घडोवंक दिवचो ना आनी जेजू जेरूक येता आनी जेरुसलेमाक येतलो 15 मैलांची वाटी 12 वर्सांचे वयर पिरायेचे आसले दादले थिंगा वर्सान एकता येसो मरमणेक वेताले आनी हें ताणें आयकलेलें जेजू थिंगा वेता म्हणून तरी हो दादलो आपूण बरो जाला आपूण आपल्या घरा वयतलो आपूण सोडटलो आपूण जियेतलो अशें चिंतिना सगळें सोडटा एक आंगोस्त्र आसलें तें देखून सोडटा आनी तो जेजू पाडल्यान येता खरो पाटलावदार जाता आनी पळयात आमी रिट्रिटेक गेले जाल्यार अदीक करून पोटा पळयात रिट्रीट गेले की आमी सगळें करूंक तयार आसा वय आमी घरा गेल्या उपरांत हें करतलें हांव तें करतलें हांव तें करतलें हांव थिंगासून 1/2 किलोमिटरूच रेल्वे स्टेशन आसा ती गाडयेन एकदां सामान घालता तुमी आमचे बराबर हे बाकीचे हेर मागण्यांक आसले म्हूण कोणाक पडोंक ना तुजें सामान भायर उडय आपूण घुसतात रिकतात जालें शिकयलेलें तें 5-6 दिसाची शिकवण गेली कोण चिड्डाता पळयतात आपणाक वचोंक पयलें मेळटलें कशें पळयता तो थंय घरा वचना आपूण बरो जाला म्हणून घरा वचून सुशेगाद रावंक माग येना ताच्या फाटल्यान येता ताचेर विस्वास दवरून येता वो खेरीज भाशेन बार्तिमेउस 3 वस्तू बाबाट
दुसरे जर कशें मागणें करचें आनी देवाचो कसो पाटलाव कसो हें शिकयता. आनी आयज जावन आसा मिशन संडे, मिसांवाचो आयतार, 2 परगोटणेचो आयतार म्हणल्यार कितें? पयल्या वाचपान आयकला बरी खबर तो प्रवादी आमकां दिता. दुसऱ्या वाचपान इब्राहिम चिटीन केरीत भाशेन आमी आयकता ते म्हणल्यार जेजू आमचे पासत मेला. देवान आपल्या पुताक आमचे पासत दिला. आनी शुभ वर्तमानान वच जाचे विशयी जाय देवदेशी आयकलेले हो सोडूनदार येतलो आनी मनशा कुळाक सोडयतलो हो आयला. जाल्यार मिसांवाचें वावर म्हणल्यार कितें? मोग देवान आपल्या पुता उदेशी ह्या संवसाराक दिलो, तोच मोग ह्या संवसारान फुडें व्हरच्याक. आनी पळया, आयज जर तुमच्या घराचे कुशीक व्हडलें झाड आसा आनी तें फळ दिता जाल्यार तें फळ तुमी झाड लायल्यात म्हणून न्हय. एक हिंदू भाव क्रिस्तांव इस्कॉलान शिकलेलो आयज 68 वर्सांचो आसा. बायल सोडून गेल्या, भुरगीं नान आनी एकलोच आसा. जायत्या सिस्टरींनी ताका धीर दिवन बऱ्या जाग्यार हाडला. आनी आतां तो चिंता 4 झाडां लावची. कसलीं फळां दितात तसलीं झाडां. आपूण झाडां लायतलो सुवात आसा थंय. आमी ताका विचारलें, अरे विवेक, तूं झाडां लायताय खातलो कोण? तुका सारकें चलोवंक जायना, तूं डायबिटीक पेशंट आनी तूं आतां झाडां लायतलें आनी खातलो कोण? तो म्हणटा, जीं आयज म्हाजे बागेन आसात झाडां तीं पुर्वजांनी लायलेलीं. जाल्यार हांव आयज आसा जाल्यार हांवेनूय कितें तरी करूंक जाय. हांवेनूय कितें तरी करूंक जाय. देखून हें हांव करूंक चिंता. म्हणटकूच आयज आमकां हो भावार्थ मेळ्ळा, जेजूची ओळख मेळ्ळ्या, जाल्यार ती आमी आमच्या जिवितांतल्यान आमी ती परगटूंक जाय. जे भाशेन रिले गेम आसता. रिले गेम केन्ना जिखतात? 100 मिटर आसत, पूण जे रिले गेम एकलो घेता ती रिल्यान दुसऱ्याक दिता, ती बरेपणी ताका दिली आनी ताणें फुडें हाडली तर तो जिखतलो. शॉर्टकट मारल्यार तितून जायना. म्हणटकूच हो मिसांवाचो वावर आमी कसो करूंक जाय. 3 वस्तू आमकां आयचो मिसांवाचो वावर दाखोवन दिवंक सोदता. एक, गो पॅटर्न, वच. सुरवातेंतल्यान देवान हो पॅटर्न वापरलेलो. गो. अब्राहम सांगलें वच, हांव भासयता त्या देसान तूं वच आनी हांव तुजेर आशिर्वाद घालतलो आनी मळबा वयल्या नोखेत्रां इतली तुजी पोरसां जातली. मोजेसाक सांगलें वच फेरोशी आनी मोशे पर्शेक सोडून हाड. इसायासाक सांगलें कोणाक धाडूंक? जर्मायसाक म्हणटा तूं वच, जुदियाच्या देसा वच आनी म्हजी खबर परगट. बागेन थॉमस आनी बागेन सान फ्रांसीस भारतान आयलो. हेच आयकून आयलो, आख्ख्या संवसाराक वचात आनी म्हजी खबर परगटात. आयज येसीस हो जेजूचे पाटलावदार केरीत भाशेन इंडियाक आयले आनी आमकां हो भावार्थ फोवस जालो. गो मॉडेल. दुसरें मॉडेल आसा रिमेन मॉडेल. एका जाग्यार रावन. सेंट ट्रेसा ऑफ लिसियस म्हणटात ती घरांतल्यो 4 वण्टी सोडून खंय वचोंक ना. ती फकत जे मिसांवाच्या सुवातेर वावर करता तांचे पासत ती मागणें करीत रावली. आनी तिका मिसांवाची पात्रोन म्हणटात. ती आपल्या मागण्यांतल्यान चिटींतल्यान मिसांवान वावुरतल्यांक ती केरीत भाशेन धीर दिता.
क्लॉस्टर कॉन्वेंट म्हणटा तुमी आयकलां आसता जे सुवातेरचे सिस्टरी भायर वचनान आख्खो दीस एडोरेशन करून मागणें करून संवसारा खातीर मागतात. आनी हें कॉन्वेंट आतां आमच्याय डायसिसान येवचें आसा शेल्ल्या हे सुवातेर. आनी तिसरो समारोह मॉडेल म्हटल्यार विटनेसींग मॉडेल म्हटल्यार गोवाय दिवंक. गोवाय दिवंक आमी सुवातेर वचो जावचें ना जाणान पूण आमच्या दिसपट्या जिवितांतल्यान आमी हे मिसावाचें काम करता आनी करूंक जाय. ही देवाची आमकां आज्ञा आसा. मिसावाचें वावर आमी फुडें व्हरूंक जाय. आमच्या वडलांनी मायपायांनी आमकां एक दिलेली आसा, वडोवक दिलेली आसा. ती वडोवक आमी आमच्या भुरग्यांक दिता जाल्यार आमी त्या वावरान सहभागी जाता. एक सून आनी एक सासूची येतना जर सून ही साशेक आपले आवय भाशेन वागयता जाल्यार त्या जेजूच्या बऱ्या वावरान सहभागी जाता. एक सासू आपले सुनेक एका चेडवा भाशेन वागयता जाल्यार आपल्या चेडवा भाशेन वागयता जाल्यार ती वस्तुरी जेजूच्या वावरान सहभागी जाता. एक आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक बरी देख दिता, बरेपणी केरीज भाशेन देवाची वळख दिता जाल्यार तें कुटूंब ह्या वावरान सहभागी जाता. आनी हें जावन आसा विटनेस देवाच्या मोगाक. आनी हेंच करूंक जावं आमी आमचे ह्या दिसांनी इल्लें दान दितले जावं एनवलपा वरवीं जावं त्या कॅलेंडरा वरवीं जावं भेटवणूतल्यान हें दान मिसावांचे सुवातेर वेतले जाच तुमचे उद्देशी तो वावर चालू रावच्याक जेजूचो वावर. आनी ह्या उदारपणान दिलेल्याचे देव तुमचो आशिर्वाद घालतलो. ताचे उद्देशी तुमी ह्या मिसावाच्या वावरान सहभागी जातात. देखून प्रतीक्षा भावणेनो आमच्या दिसपट्या जिवितांतल्यान ह्या जेजूच्या वावरान आमी केरीत भाशेन वांटेले जावच्याक ताचो आदार आनी करपा मागूया. आमच्या बऱ्या उदार कन्यांतल्यान जावं आमच्या घरांनी जावं आमच्या वावराच्या सुवातेर जावं आमच्या वाड्यान जावं जे सुवातेर आमी आसां ते सुवातेर ह्या जेजूची वडोवक एकामेकांक दिवंक ताचोच आदार बोड आनी करपा मागुया. आमेन. आमी उबे रावया आनी आमचो बाभाट आख्खे पवित्र सभेचो बाभाट सांगाता उच्चारुया म्हणून सतमानता देवाक सर पदवेदारा बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्तांत अशें एकल्या स्पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी समावलो आंकवारी मोरयेंतान जल्मलो पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका खुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंयतान शिव्यांनी मेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सोबीक भक्तांचो एकचार पातकांचें बोगसणें कुडीचें शिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. शेसून म्हणला मागात आनी तुमकां तें मेळटले. जो कोण म्हज्या नांवान म्हज्या बापा कडेन मागता ताका तें मेळ्ळ्या बगर रावचें ना. ह्याच भावार्थान ह्याच भरोशान आमची थोडी मागणी ह्या वेळार आमी बापा मुखार उबारुया. स्वर्गीच्या मोगाळ बापा, आमच्या धार्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचे मिसां फुडें व्हरतना गोरब्या सवें तांकां दिलोली कार्यां तांणी मेहनतीन वेव्हारांत घालूंक आनी आपले फिगोरचेन गोरब्यांक भेट दिवंक
ते बरे गवळी जावंक पावल्या पुरो म्हूण मागता हांव. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. सगल्या आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी सगळ्या धर्माच्या मनशांक मानान लेखूंक आनी जेजून हाडलोली सोडवण भारताच्या संविधानाच्या कायद्या प्रमाणे भारतीय लोकां मदें शिपडावंक सवलती फावो करूंक तांची काळजां मोवाळाय म्हूण मागता हांव. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. बापा, दर एक क्रिस्ती भावार्थी जावन आसा जेजूची सोडवण आपणायलेलो पाटलावदार आनी आपल्या जिवितांतल्यान ती शिपडायतलो परगोटणार. तर सगळ्या वेळार आनी सगळे सुवातेर जेजूची शिकवणे प्रमाणे आमी जियोंक आनी ताचे गवाय आमी जावंक आमकां तुजेच उर्बेन भर म्हूण मागता हांव. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. बापा, जायते पाद्री माद्री आनी लौकीक भाव भयणी जेजूक परगोटूंक मिशनार कशी वावुरतात. जेजू भाशेन तांकां कोश्ट आनी मरण लेगीत सोंसचें पडटा. तर तांकां आमच्या मागण्यांचो आनी दुडवांचो आदार दिवंक आनी तांणी आपलो वावर उर्बेन फुडें व्हरूंक तुजी कृपा आनी घोटाय फावो कर म्हूण मागता हांव. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमी इल्लो फेड ओगेपणान सारून आमची जणेकल्याची खाशाली मागणी आमचे आवडे आमचे गरबे देवा मुखार उबारुया. बोदोळ्या बापा, तुझ्या भुरग्यांनी केलेली मागणी दयाळायेन मानून घे. ताचे उद्देशी तीर कर आमचो बावाट बरोसो आनी मोग क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमीन. आमची पोले वरदाना निष्कोलम वोस दाकारोस दोयाळ बापा मोय मोगान ताचे वरवे आमकां आपोय दोयाळ बापा मोय मोगान ताचे वरवे आमकां आपोय पवित्रत्व्या दिवून ये दाना आमची संस्कारच्या जेजू सवे आमचो योग देवा काचा आवडच्या जेजू सवे आमचो योग देवा काचा आवडच्या. अशा बाबड्यांनी हे मोशे आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार
देवा बापाक मानतात असले सामण मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आणि मेघ आमच्या नक्या पवित्र विषादवाक सवेस्पर देव ते मानून घेऊ. मोगाळ बापा तुका आंबेटयता त्या देण्या ओरवी तुजी खरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडोवं आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावूं हें मागता तुज्या पुता शेजूचे नांवी. आमीन. सर्वेस्वर तुमचे सव्यासो आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्प्रथम भारता सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. आमी करून खाऊ. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर पदवीदारांनी सासणाच्या देवा सर्वकालीन सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें चलोवंक नवो जिवीत नवें. आपल्या कश्टा मना वरवीं सोडयली आमकां पातकातली. आपल्या पुनर्जीवनपणान शिकले आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचे. आपल्या मोहिमेवन सरप्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची. देखून आतां सगळ्या देवता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povet, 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 Kalvaraco सर्वेस्वर तू, स्वर्गानी संसार बनल्या, तुझ्या वैभवा, उंच सर्गे, उंच सर्गी, सर्गी ओ सर्गे तो काजयचे सर्वेस्वराचे नावे घेता ताकाचो ओ सर्गे ओ सर्गी सर्गी ओ सर्गे तो काजयचे. बापा खरोच तूं पळोवपीत तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करूंक मागता. सावती आमकां आमच्या सुम्याचे येशू क्रिस्ताची कूड आनी रोखोत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें वो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavata so good purgatoria. Gesù melo, Gesù shivo zala, Gesù novia yetolo. बापा जुच्या मोनाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडोवची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडून रगत शेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर
आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा ऑल्वीन आमच्या गवणी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका तूं प्रतिमोखान वाडय. पुनर्शिवणपणाचो बरोसो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणींची काकलूत कर. तांकां जे उश्टागोतीर मेल्ल्या समेस्तांचें पर सोडीत मुक्कामोड पडोवंक फाव कर. आम समेस्तांची दया करून म्हणून मागता. आंकवार मरे देवाची माये सांगाती भाग्योन झुजतीचो पोती भाग्योन धर्मता आनी सर्प काल तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासण्याच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांणी सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फाव कर. शेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या शेजू वरवीं त्या शेजू सांगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान आमेन. आमच्या सुम्या येशू क्रिस्तान शिकयलें प्रार्थन आमी सगळीं बराबर म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवडो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडों नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान संस्कार आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडूनारा जेजू क्रिस्ताची आनी आमी बरोशें उतरेकता. तर आमकां जे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आखांतांतली वाटाय. कित्याक राज उरकी पदवी आनी महिमा ही ससनाच्या समेचे येशू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. तर आमच्या पातकांचे न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बावटाचे दीस घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका कडेन सांबाळ. चोची येताय आनी राजवड चलयताय सासनाच्या सासनाक. सुमेची शांती सदांकाळ तुमची सोबे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही सावन आसा देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शेडयेच्या शेवणांक आपयल्यान ती आमी सगळीं सौभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवची म्हाका फावना पूण ज्या कातरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया.
शेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फळ फोव जावं. तशें वरवीं आमकां जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जीवनपणान वांटो मेळ्ळा. तो तुजे कुणे रूपान आमी समोरून घेतला तें ह्या जिवितान स्वतान आनी स्वर्गार सोपुनून आमकां मेळो अशें कर. हें मागता हांव तुज्या पुता शेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो जय सुवेस आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवा करगा देवया देवा देवा सोया देवा करगा देवया देवा देवा सोया महिमा तुका वैभव तुका एकाच कोऱ्या देवा अर्पून हे बेडार देता तुझे मोगाळ पोरसा देवा करगा देवया देवा देवा सोया देवा करगा देवया देवा देवा सोया